जीविताची झर, जीविताची झर, जेजू दिता जीविताची झर. पवित्रत्म्यातही वाळता जीविताची झर, जीविताची झर. पवित्रत्म्यातही वाळता जीविताची झर, जीविताची झर. जीविताची झर, जीविताची झर. जीविताची झर, जीविताची झर. ल्हानशा हिंडा तूं खंय भियेनाका. ल्हानसो हिंड हांगासर जेच्या पांयां तळ आसा आनी जेजू आमकां सांगता तूं खंय भियेनाका. सकाळी सकाळी हांगा मागण्याक आयिल्लो भाव आमचो रिची तो घरांतल्यान भायर सरतानाच स्कूटर स्किड जावन पडलो आनी ताका मार जाला. देखून तिके भायर रावला. ताज्या आंगार हांवें गायी पळयले. जाल्यार तो आयला उठून घरा लागींच स्कूटर स्किड जावन पडलो जाल्यार आयला. दुसऱ्या फावटी हांव भायर येताना म्हजे सुशीं धांवून आयलो. फादर काल एकलो मालगोडो हांगा रेत्रेक आयिल्लो न्ही. सकट गेल्या उपरांत तो हांगा आसलो फादर बेजमेंटान. तो टॉयलेटा वचून भायर येताना तो मालगोडो मनीस म्हणून हांवें वचून बेसांव मागलें फादर. थंय म्हज्या मतीक आयलें तो पयले फावटी आयिल्लो मनीस ताका हांवूय मेळ्ळो हांगा रिती जाल्ल्या उपरांत. तो मागण्याक म्हणून येवना. 32 वर्सां तो अक्रिस्तांव जावन आसलो. आयले वर्स कोणी नात बायल सरले आनी सकट कोणी नात आपूण एकलोच आनी प्रायज जाल्या. काम ना दिसभर तो ग्रास सोडूंक वाट ना. तशें कोणें सांगलें फादर जेरीक वचून मेळ म्हणून. तशें आयिल्लो आनी म्हज्या मतीक तक्षणच झळकालें. ओ भाव रिची असो म्हणटाना हांवें काल ताजे कडेन बेसांव मागलें फादर आनी आज सकाळीं हांव पडलां फादर म्हणाल. हांवें ताका सांगलें कोण पडला ताजे लागीं तुवें बेसांव मागलें तूंय पडताय. कोण पडला ताजे कडेन तूं बेसांव मागताय तूंय पडताय. म्हजें उतार न्ही. तूं नश्ट्या सांगत आसाय तूंय कितें जाताय. तूं अधर्म्या सांगत आसाय तूं कितें जाताय. तूं पातक्या सांगी आसाय तूं कितें जाताय. पूण कोण उठला ताजे सांगता तूं आसाय तर. तरी आज भावार्थांत एकलो उठिल्लो आसा. एकलो न्ही जायत्यांचे दाखले दिल्यात. देवाक विश्वासी रावलो एकलो आसा. तांच्या सांगात तुवें रावल्यार तूं अविश्वासी जाता की विश्वासी जाता. पूण अविश्वासी आसात. देव ना देव ना पयशेच म्हजो देव म्हणच्या कडेन म्हणटात तांच्या सवेन तूं आसाय तर तुजी जिणी कशी जाता. देखून तूं बेश्टें सांगो ना दाविद्रायन किर्तानी 1 वळी 1-3 जो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे कोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना. पातक्यांची वाट धरीना आणि अधर्म्या सांगता बसाना. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आणि दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता. दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता. तो मनीस भागी मात्र न्ही ताचें जिवीत कितें जातलें. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता फळ दिता आणि ताजी पानां केदींच भावाना. जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता. सगळ्यांत तूं सुफळ जाताय.
आदांकानी येवे की देवान आपल्या सारख्या सोने सुरपायसो जाऊन रचलो वय मग बेगिने देखून आम्ही म्हणतो आपल्या सारख्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो दळणीची माती काढून मनशाक ताने केलो ताच्या नाकाच्या फोडांनी जीवा श्वास पुंकलो मोनीसातनी जायके जीवो प्राणी जालो पळ्यांनी पूण देवान ताका स्वातंत्र्य दिल्या आनी स्वातंत्र्य दितना देवान तुमी मुजे जावन आसा जे मुजे समें रावा जे जाल्यार तांकां कितें सांगलें जेनेसीस चॅप्टर 3 वर्स 3 उत्पत्ती ग्रंथ वचो 3 आनी वळ 3 देवान कितें म्हळें आदाम आनी एवेक पूण बागेच्या मदेकात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगला ती तुमी खावंक नुजो मात्र न्ही ती आपडूंक लेगून आपडूंक नुजो तशें केल्यार तुमी मरतले कसले मरण कुडीचें गी आत्म्याचें कुडीचें मरण सगळ्यांक आसा सगळ्या रचनेक आसा पूण आत्म्याचें मरण देवाच्या उतरां विरोध गेल्ल्यांक उपादेश पाळी नाटलेल्यांक तें दुसरें मरण त्या मरणांतल्यान सुटका आसा गी दुसऱ्या मरणांतल्यान सुटका आसा गी देवान सांगलां तुमी मरतल्यात पूण तुजें पाताक वळखून तूं देवाची पाटी येवन काकळू जोडिना जाल्यार तुमी मरतल्यात ताच्या उतरांक विरोध गेल्ले कुशेक विरोध गेल्ले उपादेश पाळी नाटल्या संवसारांत ओडलो हिंड उपादेश पाळटले अशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरतात उपादेश पाळी नातले रुंद दारवट्यांतल्यान भितर सरतात आनी खंय येतात ते रुंद दारवटो खंय व्हरता तुका नासाक व्हरता अशीर दारवटो खंय व्हरता जिविताक व्हरता देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत लुकाचो शुभ वर्तमान हांव 12:32 वयर कितें बरयलां सरगार पुंजा इल्लें दिरवें कालच्याय शिकोवणें ताणें सांगलें आनी आदल्या हप्त्यांत गुणायन ती शिकोवन दिल्या ग्रेस्त मनशाक कित्याक पिसो म्हळ्यार म्हणून देखून तो सरकार हें दिरवें पुंजया आनी पुंज येतात तर मुखार देवाचे उतर कितें सांगता जेजू आपल्याशी सांगता ल्हानशा हिंडा तूं कांय भियेनाका देखून हिंड ल्हान जेजूक वळखलो जेजूक सत मानतलो जेजू पाटलाव करतलो हिंड ल्हान ताजे शिस जावन कोण आसात तो ल्हानसो हिंड ताचो पाटलाव करतात कोण ते ल्हानसो हिंड खालच्या शिकवण्यात ताणें सांगलें धर्माचो पाटलाव करचे जायते आसात सेवकांचो पाटलाव करचे जायते आसात ह्या राष्ट्रांचो देशांचो ह्या फुडाऱ्यांचो पाटलाव करचे जायते आसात पूण जेजूचो पाटलाव करचे कोण आसात कितले जाण आसात आतां जेजूचे शिस म्हणटाना कालच्या शिकवण्यात बरें हेंकां सांगलां वय म्हजो पाटलाव करून कशी व्हरताय तर घे तुजो कुरीस आनी कर म्हजो पाटलाव मात जायते उतार हांवें काडलें आवयक बापायक भावाक भयणीक बायलेक भुरग्यांक आनी तुकाच तूं पाठ करिनाय तर संवसाराक तूं पाठ करिनाय तर ग्रेस्कायेक तूं पाठ करिनाय तर ह्या तुज्या संवसारी आस्तीक तूं पाठ करिनाय तर तुज्या सुन्या माजरांक तूं पाठ करिनाय तर तुज्या गोरवा वासरांक तूं पाठ करिनाय तर आज भाव म्हणून त्याग साखरी बी साठापून आसा देखून मुखार सांगता संवसारी आस्त आसा कितें आसा ती कितें करा तुमी मुखार सांग ऐका तुमकां आपणाचें राज्य दिवं ते दळा तुमकां आपणाचें राज सर्गीचें राज तुमच्या बापाक बरें दिसलां त्या दळा बापाक तें बरें दिसता तुमी केल्लो त्याग पळोवन तुमचो खरो मोग पळोवन तुमचो विश्वास पळोवन तुमचो भावार्थ पळोवन तुमची पातयेनी पळोवन कांयच त्याग ना सॅक्रिफायस ना कांयच वावर ना वावंट ना सगळें देव दिता जाल्यार मागणें कित्याक रजार कित्याक रेतीर कित्याक उतार कित्याक उपादेश पाळी जाय कित्याक वय की न्ही सांगा आमी पाळी नातल्या वेळार आमी संवसाराचे जावन आसल्या वेळार कशें जावन आसलें तें चिंतन पळया तशेंच जावं कशी व्हरतात की हांगा आयिल्ल्या उपरांत देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत पाळिल्ल्या उपरांत आमकां मेळिल्लें दायज आज आमी ताजे उपदेश पाळिल्ल्या वरी उतार पाळिल्ल्या वरी ताज्यो बसोवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जाल्लो संतोश आसा की ना आमी पाळी नातलें जाल्यार ताज्यो बसोवण्यो आमच्या थंय जारी जात्यो निर्गमनाच्या बुकांत अवसर 23 वळ 20 तावन 25 ऐका निर्गमनाचो बूक अवसर 23 आनी वळ 20 तावन 25 पर्यंत तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धरतलो ताजे पयलें वयर कितें बरयलां बसोवण्यो
आणि 17 बसायला पण 17 दिल्या. बसायला पण 17 दिल्या. कसली 17 आता वास? ताका मान दिवन चला. नाही पहिले परतून वाचते वळ 20वी वळ. तुमकां वाटेर राखचे पळ्या निंगी म्हणजे बसावणी तुमच्या ते जारी जायचे जाल्यार पयलेच बसावणी केल्या तुमकां तुमच्या पयनार तुमकां तुमच्या वाटेर राखच्या खातीर. आणि हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर. न्ही तुम्ही तयार केल्या सुवातेर, न्ही तुम्ही येवजिल्ल्या जाग्याक वचूंक, देवान येवजिल्ल्या जाग्याक तुम्ही पावच्या खातीर. हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. देवान येवजिल्लो जागो खंयचो? दोहा कतार वयमू, कुवेट वयमू, अमेरिका निंगी, कॅनडा, ऑस्ट्रेलिया. देवान बसवलो जागो खंयचो? ताजे राज ससनाचें जिवीत. आनी ते जोडूंक तूं कशें व्हरताय तर देवान न मेरल्या एका आंजाक दुताक तुका वाट दाखोवंक आनी जिल्ल्या जाग्याक तुवें पावच्या खातीर हांव एक दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. ताका मान दिवन चला. ताका मान दिवन चला. म्हजी खुशी करता. म्हाका जाय जाल्यार बरी गुड्यार सोडिल्ल्या गोरवां बरी जाय जाल्यार कडेन वेता म्हळ्यार जायना बाबा भयणी. ते ताचे उतार आयका. ताका अविधेय जायनाका. अविधेय जायनाक. अविधेय जायनाकात. तुझे विधेय पोवन देवाच्या उतरांक, तुझे विधेय पोवन देवाच्या उपादेसात, तुझे विधेय पोवन देवाच्या खुशेक तूं दाखयताय जाल्यार ताजी बसावणी तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जाता. मुखार ऐका, ऐका जे ऐका. अविधेय पोवन तो बोगसूं सोना. अविधेय पोवन तो बोगसूं सोना. म्हजे उतार न्ही. आतां सैतानाक बोगसाने आसा सांगा. सैतानाक बोगसाने आसा. कित्याक बोगसाने ना? सैतानाक कित्याक बोगसाने ना? तो देवाक विधेय, देवा विरोध. तरी कोण देवा विरोध उपराटता? सैतान म्हळ्यार आंज देवा विरोध उपराटलो ताका बोगसाने ना. तर तुका आनी म्हाका देवा विरोध उपराटतना बोगसाने आसा गी? कितें वाचलें तुवें निमाणे? ताका मान दिवन चला. मान दिवन चला. आनी ताचे उतर ऐका. उतर ऐका. ताका अविधेय जायनाका. अविधेय जायनाकात. अविधेय पोवन तो बोगसूं सोना. बोगसूं सोना. कित्याक? कित्याक? म्हजें नांव ताजे थंय आसा. आतां सेवाका काल जावचें म्हळ्यार देवान धाडलेल्या सेवाका ह्या देवान धाडले दुताक काल जावचें म्हळ्यार कितें? देव म्हणटा म्हजें नांव ताजें तें आसा. म्हजी पदवी ताजेर आसा. म्हजी खुशी हांवें ताका कळीत केल्या. म्हजे उतार ताका हांवें दिला. हांवें ताका धाडला. आतां मनीस म्हणून न्ही ताका आमी स्विकार करचे. देवाचो दूत हाडलेलो संदेश आमी देवान धाडलेलो म्हूण स्विकार करीचे. मुखार वास. ताचे उतर तुमी आयकशात जाल्यार आनी हांवें फरमायलेलें तें सगळें करशात जाल्यार हांव तुमच्या वैरेचो वैरे जातलो. वळ्यान गे हांगा कंडिशन्स आसात भाव भयणीनो. तुम्ही उतार आयकशात जाल्यार आनी तुमी आमी फरमायलें सगळें तुमी करशात जाल्यार तुमच्या वैरेचो वैरी हांव जातलो. तुमच्या दुस्मानाचो दुस्मान हांव जातलो. आनी तुमच्या दुस्मानांचो दुस्मान. आमचो दुस्मान कोण? आमचो वैरी कोण? ते उतार सांगता. तुजो वैरी देवसार म्हणून तें बरयलां. कित्याक म्हळ्यार ना जाल्यार भिरांत उपजाना भाव भयणीनो. आमकां सत कळीत जायना जाल्यार आमकां भिरांत उपजाना. आमी बरें आदारीत जाय, सत पाळीत जाय, सताक सागसायचे, उजवाडाक सागसायचे. आमी देवाची भुरगीं जावन देवाच्या राजाक आमकां आमी तयार करीत जाय. आमी देवा विश्वासी रावत जाय. देखून देवाचो हिंड ल्हानसो. देखून हांगा म्हणटा ल्हानशा हिंडा भिये नाका. सर्गींचे राज दिवंक बापान खुशी वेल्या. पाटी येवन वास मुखार. तुमचे आस्त बोदीक विकून मेळ्ळलो दुडू दान धर्म करा. पोरण्यो जावन पिंजानांत तसल्यो चिरयो करा. सर्गी सरानात तसलें दिरवें पुंजाया. हांगाची आस्त कितें करा म्हणटा जेजू? तुमचे आस्त विकून दान धर्म करा म्हणटा. पोरण्यो जावन पिंजानांत तसल्यो चिरयो करा. हांगाच्या संवसाराची खंयची आस्त खंयच्या चिरयेंत ती बदल्यार त्यो चिरयो कितें जातात?
पोरणे जाता वय मग संवसाराच्यो खंयची आस्त बदीक दिरवी खंयच्या चिरयेन घाला, खंयच्या बॅगान घाला, खंयच्या सूटकेसीन घाला, खंयच्या काल्या म्हणटात लोंकडाच्या बॉक्सान घाला, पेट्यान घाला, कितें जाता पिंदून वतात वय मू. सर्गींची देणी तुम्ही ह्या चिरयेन घाला, ती चिरी पिंदून वताय. सांगा मोग म्हणल्यार दिरवें, या काळीज म्हणल्यार या चिरयेन घाल्यार हे काळीज म्हणल्यार चिरी, काळीज म्हणल्यार चिरी पिंदून वताय, या पोरणी जाताय. आज आमी संवसारी वस्तू, मोलादीक वस्तू खंयच्या खंयच्या बऱ्या बऱ्या पेटेन गी, लोकारांत गी, आनी खंय गी बाबा अर्थ वो सर्गेची देणी शांती, समाधान, संतोष, मोग, मायपास, दया, माया, काकळत, जाणवाय, गिन्यान, समजोनी सगळ्यांच स्वर्गाक देवाक संबंध जालें. देवाचें व्यक्तित्व, देवाचो कितें म्हणटात सैम, कसो जेजू तें आसलो. तशें तूं आनी हांव आमी पुंजयता तर थंय कितें म्हणटा, थंय सर्गी सरानात असलें दिरवें पुंजया. सराना इन दिरवी म्हणटा. इन दिरवी पुंजयल्यार मात्र कोण आतां ती दिरवी आयल्यात. आमी आयकलां न्ही जाकोबाच्या पत्रांत 1:17, जेम्स चॅप्टर 1:17, उत्तम देणे, सर्वोत्तम देणे खंय तावन येता. ऐका, हरी एक उत्तम दान, हरी एक उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे, संपूर्ण देणे सर्गीन तावन येता. सर्गीन तावन येता. सगळे उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा तावन तें देवून येता. आनी ही देणी, ही देरवी तुवें पुंजयल्यान सर्गीन तावन आयिल्ली ती देणी तुका खंय व्हरतात, सर्गाक व्हरतात. संवसारी तुमी देणी आपणाल्या ती तुका खंय व्हरतात, खंय तावन आयल्यान थंयच व्हरतात. तुजी कुडूच तूं दिरवे म्हण तुजी कुडीची तूं कितें जागृतकाय घेताय तर कूड खंय तावन आयल्या, मातये तावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो, खाली सतानी आयिल्लो तूं कालीस. खंय वेतली कूड, मातयेक वेतली. आतां संवसारांतल्यो सर वस्तू, भांगार, या तुजे काळें रुपें, या खंयची मोतयां खंय तावन आयल्यात. तुजे वस्तू खंय तावन आयला, तुजे कितें घालच्यो वाहनो, शूज खंय तावन आयल्यात. तुवें बांदिल्ले वॉच खंय तावन आयला. तुजे मोबायल खंय तावन आयला, सारका तावन आयलाय. खंय तावन आयला, थंयच वेतले. आयचे रातीचो जो जीव हांव तुजे लक्ष विसारचो आसा वय मू. जीव खंय वेतालो आनी तुवें पुंजयल्लें खंय वेतलें. तेका मुखली वळ सांगता आयच्या शुभ वर्तमानांत सर्गी सरानात असलें दिरवें पुंजया. पुंजया थंय सोर सरशी येना, सणस कांतोन विबाड करिना. कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजय आसतलें. आज बांबेन कालच्या दिसा सांगलां पाटलाव करी जाल्यार तुजें दिरवें कोण. कितले दाखले दिल्यात काल त्या मोतया विशयांत. हिंगे आसलें सगळें विकून तो गादो जागो मोलाक घेवन ते दिरवें पुंजोवचे खातीर. तरी आतां तुका म्हाका आमकां वत्तें मोलादीक दिरवें कोण. जेजू तुजें दिरवें जाल्यार जेजू खंय आसा थंयसर तुजें काळीजी आसतलें. जेजू तुजें दिरवें वयतर खंय जेजू आसा थंयसर तुजें काळीज आसतलें. मोरी तुजें दिरवें जाल्यार खंय मोरी आसा थंयसर तुजें दिरवें आसतलें. सांत तुजें दिरवें जाल्यार खंय सांत आसा थंयच तुजें दिरवें आसतलें. एक सेवाक तुजो दिरवें जाल्यार तो थंय आसा थंयसर तुजें दिरवें आसतलें. ह्या स दिरव्यां पैकी वर्तें मोलादीक दिरवें कोण. देखून आतां त्या जेजू विशयांत मुखले देवाचे उतर कितें सांगता आयका. तें कितें बरयलां, जागृत साकर. तें दिरवें सांबाळूंक आसा, होगडावना. तें दिरवें सदांच तुजें कन्न घेवच्या खातीर जागृत साकोर जावन राव जिये म्हणून देवाचे उतार उलोवप दिता. आनी कितें म्हणटा, तुमचे कमर बांदा आनी तुमचे दिवे पेटोवन दरा. जिवे पेटोवन दरा. होऱ्या तामेच्या खातीर 5 बुदवंत कितें जाल्यो त्यो देडयो. वऱ्यांत केन्नाय येता म्हूण कळीत आसो न्हू. दिव्या संगी तेल घेवन तयार आसले वय मू. पूण आनी 2 आनी 5 जाणां बूद नातिल्ल्यो कट्टी काण घेवन बसल्यांत तेल नासतना. तशें जावं नजो म्हणटा. कितें हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतार, आपलो धनी पाटींक घरा येवन दारार बडयतना
तक्षण ते उक्ते करतल्या साकरा बरी तुम्ही जाया. पळ्यान की त्यो 5 बुधवंत कश्यो तयार आसल्यो. होरेत आयलो म्हणटाना तक्षण उठल्यो, दिवे पेटयले आनी होरेता सांगता भितर गेले. वय मू आंगाय देवते वता सांगता तुजो धनी दारार बोडयताना तक्षण ते उक्ते करतल्या साकरा बरी तुम्ही जाया. तक्षण जाय की नाका गे म्हणून नाही भाव बहिणीनो. कित्याक जेजू तुझे दिर्वे म्हणटाना जेजू खातीर तूं उठताय तक्षण, रेडी जाताय तक्षण, पावताय तक्षण. वाच मुखार. तक्षण ते उक्ते करतल्या साकरा बरी तुम्ही जाया. तुम्ही जाया. ती वापार साखराची वापार म्हळ्यार जेजूक मेळोंक, जेजूक बेठोंक आमी केन्नाय तयार आसा. जे एवर रेडी. बॅटरी कान येवन नाही. तुम्ही तयार आसूंक जाय. लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो आपलो धनी केदाळा पाटी येत गाय म्हूण ताची ते वाट पळोवनूच रावता. तसल्या मनशाक सयत लग्नाच्या हाका संभ्रमाक गेल्ल्या धन्याक सयत एक साखर असो राखून रावता. तर ऐका, आपलो धनी पाटी येताना जागे रावून तयार आसात ते साखर बागीस सय. बागीस सय. खरें तुमकां सांगता, धनीच आपल्या कामार बंदतलो आनी तांकां जेवणाक बसोवन हांव जेवण आयला रे बाबा, पोट भरून जेवण आयला, तूं म्हज्या खातीर राखोन आसाय, जेवी नासतना राखोन आसाय, केदोलतां तूं राखोन आसाय म्हणून धनिया कळटा गे ना. म्हज्या खातीर वो विश्वासी साखर राखोन रावला, बुकेन राखोन रावला, तानेवन राखोन रावला म्हणटना हांगा देवचे उतार सांगता तसल्या साखराक धनीच कामार बांदतलो आनी तांकां जेवणाक बसोवन. असले साखर आसले तसले धनी आसूंक साध्य भाव भयणीनो. आनी आमी अशा साखरां बरी आमी आमच्या धनयाची, कोण तो धनी, जेजूची सेवा करता जाल्यार थंय तुका जेवणाक बसयतलो, कामार बांदून तुकाय जेवण वाडटलो. मुखार जेवणाक बसोवन मोदें भोवून तांची सेवा करतलो. आपलो धनी मोद्यानेर वा फांत्यार येताना जागे आसात ते साखर बागीस सय. पळय मोद्यानेर फांत्यार म्हणटा तुका कितें समजता? तो वेळ कितें न्हिदेंत फिक्स वेळ वय मू वय की न्ही. मनीस जाल्यार हर एकल्याक मोद्यानेर ह्या फांत्यार न्हिदेंत फिक्स वेळ वय मू. त्या वेळार तुजी न्हीद कळोवन तुज्या धन्याक तूं राखोन आसाय तर ते साखर बागीस सय. तसले साखर बागीस. देखून हांव केदाळे तुमी तुमच्या गमानाक व्हरतात गे ना हांव नेना, पूण म्हाका कोणी मरणाची खबर सांगलेल्या वेळार हांव तो वेळ नोट करता. आतां त्या दिसा भाव आमचो क्लिफर्ड सरलो, ताणें सांगलें मोद्यान रातीर 12 जावन कितले मिनटां म्हणून म्हाका टायमींग दाखयलो. आमचो जेमबाब सरलो मोद्यान रातीर 1 वरार. तशें आमची चुचू माई सरली 1.5 वरार मोद्यान रातीर. तशें म्हणटाना आमी केदाळे मुती करचे, कोणी 4 वरार सांजेर, कोणी सकाळीं फांत्यार, कोणी दनपारां अशें म्हणटाना आमी वेळ पळोवंक. आनी कोण राती अंतरल्यांत पळय 6 जाण म्हज्या मती काय येयला, कोण हांगा मागण्यांत आसलीं, कोण जायतीं वर्सां मागण्यांत आसलीं, देवाचें उतर आयकोन आसलीं, ती केन्नाय तयार म्हणल्यार बरी. मोद्यान राती आमी सकट न्हिदोन आसा. कोण तयार आसात त्या घडये तयार आसूंक जाय. तुवें हांवें आमी मोद्यान रातीर फांत्यार. तस जाल्यार मरण जोडिल्ली भागी भाव भयणी कोणाकूच त्रास दिनासतना कोणी उठात जय कितें उदक घालीचे तोंडांत. तसलो साखर बागीस सय. उडासत वरा सोर अमकेच वेळार येता म्हूण घरचो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपल्या घर पडूंक तो सोडतो. ही आस्त सांबाळूंक आमकां जाय. सीसी कॅमेरा जाय, अणकाले डॉबरमॅन जाय, आमकां आल्सेशन जाय, आनी कोणी जाल्यार वॉचमॅन जाय, नायट वॉचमॅन जाय. संवसार ही आस्त सांबाळूंक बाबा कशी सांबाळटा पळय आमी. आतां मात्र न्ही गिटीक आपडल्या परत काल्यां सायरन जाता. हांगा बेल मारतना थंय सायरन जाता. 12 वर्सां पयलें आमी ते रेती दिवन आसल्या तांणी घर बांदल्या वेळार तांणी सांगिल्लें कोणी कॉल बेल मारल्यार सगळ्यो लायट पेटतात खंय बायले भितरले सकट सो रावताय. तशेंच जेजून तुज्या आनी म्हज्या काळजाचें बेल मारतना आमचे लायट पेटले जाल्यार
तुजे दोळे उक्ते जाले, खाण उक्तें जालें, तोंड उक्तें जालें, हात पाय सडील जाले. ओ रेडी रेडी रेडी, रोसाक वसूंक रेडी, ह्या रसपरा वसूंक रेडी, ह्या खंयच्या काजाराच्या हाका वसूंक रेडी जाल्ल्या बरी. कसली सेक्युरिटी पळय आनी संवसारी वस्तू राखच्या खातीर. अमक्याच वेळार सोर येता आमकां कळयलें जाल्यार घरचो धनी कितें करता? तो खंडीत जागो रावतो खंडीत जागो रावता. आणि आपल्या घर पडूंक तो सोडतो ना. ती आस्त सांबाळच्या खातीर, घर सांबाळच्या खातीर जागो रावता. तिका न्हू ससनाचें जिवीत वडोल सांगलें न्ही की आमच्या आवक 100 वर्सांच्या आवक एका दिसाक सरी केलें वडोल भावान, आनी सर्गीचें कितें आवक 100 दिसांक सरी केलें. तरी खंयचें चड म्हत्वाचें? तर तें कितलें आमी जागृतकान सांबाळूंक आसा. तसलो साकर बागिस्त सई. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशां पूत हें येतलो. आतां देवाचें उतार हें सकड येदोळ पुरो आयकल्लें. तुमकां तयार करूंक, तुमकांच तुमी तयार करूंक न्ही, हेरांनी तुमकां तयार करूंक. इगर्जे व्हरतना, पोंडाक व्हरतना हेरान तुमकां तयार करतात. न्हाणयतात, न्हेसयतात, पेट्यांत व्हरतात, पोलांक घालतात, आनी काले पूग दाखयतात, आनी परतून परतून तूं आलो घेवन थंय बसोवन पुसतात. तेका मुखार आमकां सांगलां मनशा पोत येतालो तेन्ना तो चिंतिनातले घडी येतालो खंय. देखून सकाळीं येतालो दोन परत जायते आमकां धाकले मेळ्ळे की ना. मोद्यान रातीर येवंक पुरो, नाजाल्यार पांथ्यार येवंक पुरो, चिंतिनातले घडी येवंक पुरो. देखून त्या खातीर मुखली वळ कितें सांगता, वयर कितें म्हटलां? विश्वासी, विश्वासी आणि अविश्वासी. तुका एक चॉयस आसा, एक विश्वासी राव नाजाल्यार अविश्वासी जा. संवसारांत मनीस आसात विश्वासी रावले आसात सोम्याक, अविश्वासी जावन जिवचे आसात. देखून विश्वासी साकोर आनी अविश्वासी साकोर. हांव कोण, विश्वासी की अविश्वासी की, म्हाका असं विचारूंक जाय. ऐका, तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, सोम्या ही ओपार तूं आमकांच की हेर समेस्तां की म्हूण सांगताय. ल्हानशा इंडा म्हूण हांकां सांगलां, विसरालो पळय. वो सुरू केल्लें खंय ल्हानशा इंडा. आनी वो पळय पेद्रू म्हणटा, आमकां सांगून न्ही, आमी मरना न्ही. हांगा 2 जाण येताले पयले रितीरेक. व्हडलो भाव धाकट्या म्हणटा हांव मरणार हे. ताका सिमिस्त्री वचचें म्हळ्यार भिरांत खंय व्हडल्याक. देखून धाकट्याक तो म्हणटा हांव मरना, तूं मरताय बाप बाय, सगळीं मरतात, हांव मरना म्हणून. थोड्यांक तशें आसा न्ही, तुमच्या मतीन नाय? दुसरें ना, जीव आसतना ना. देखून हांगा पेद्रू तेन्ना म्हणटा ही वोपार आमकां सांगताय की. हां, कोणाक सांगता? ऐका. सोम्यान जाप दिली. तर धनियान आपल्या घरदारांची कबाडदारी घेवंक आनी आपल्या कुलकारांक वेळा वेळार फोड मेजून दिवंक नमी आरलेलो पातये नेसो आनी बुद्वंत कारबारी म्हळ्यार कोण तो? धन्यान कितें दिल्या? कशें कारबार कोण दिला? घरदाराची आनी कुलकारांची. देखून मॅनेजर घर सांबाळूंक आसा, जागो सांबाळूंक आसा, आनी ते काम करतल्या रेड्यांकी सांबाळूंक आसा. मागीर लास्टाक तुमकां आयकूंक मेळटलें कोणाक सोड दिला तांचे तो सोड विसारतले. तर हांगा जबाबदारी म्हाका दिल्या तर ताज्या राजा खातीर वावर करूंक, मात न्ही ताज्या राजांत आसल्यार तुमची जतन करूंक, तुमकां सांबाळूंक, या तुमकां तयार करूंक. देखून डबल रेस्पॉन्सिबिलिटी. शिकोनदारांक डबल रेस्पॉन्सिबिलिटी आसा, ताची सेवा करतल्यांक दोट्टी रेस्पॉन्सिबिलिटी, जबाबदारी आसा. आनी कसलो साकोर जायची ताणें म्हळें त्या वेळार आपलो धनी घरा पाटी येताना आपलें काम कर आसलोलो साकर बागिस सई. सतस हांव तुमकां सांगता, तो ताका आपले सगळे आस्तीचो कारबारी करतलो. हाजे पयलीं आनी एक वोपार तुमी आयकलें, एकल्याक 5, एकल्याक 3, एकल्याक 1 थायलंडांत दिल्ले पळय. मू 5 आसल्यान कितें केलें? आनी 5 गर्ल्स येयली. ते 3 आसल्यार आनी 3 गर्ल्स येयली. 1 आसलेल्यार पूर्ण दवरले. 5 आसलेल्याक आनी 5 शहरांचेर अधिकार मेळ्ळो. 3 आसलेल्याक आनी 3 शहरांचे वय मू. पूण पूर्ण दवरलेल्याक नश्ट्या म्हणलो. तुवें म्हाका नश्ट केलो. नश्ट्या म्हळ्यार तुवें म्हाका नश्ट केलो. तुका हांवें देणी दिल्यांत, ताल्यांतां दिल्यांत, तुका हांवें जन्माय दिल्या, तुका हांवें कितें दिलां? बरी भलायकी दिल्या, तुका हांवें वेळ दिला, तुका हांवें सर सावल्यात दिल्या. हें सकट खाण घेवन बसलाय तुज्या खातीर. म्हज्या खातीर तुवें कांय करूंक नाय. समजता? देखून हांव असल्या साकराक पळयतना धनी कितें म्हणटा? कितें म्हणालो? आपलो धनी घरा पाटी येताना
आपले काम कर असलेलो साकर बागीसय सतत हांव तुमकां सांगता तो ताका आपले सगळे आस्तीचो कारभारी सगळे करतलो आस्तीचो कारभारी, फुल रेस्पॉन्सिबिलिटी. कित्याक तो विश्वासी देखून तो साकोर धन्याक विश्वासी, ताच्या जबाबदारीक विश्वासी, ताका दिल्या कामाक तो विश्वासी. देखून जितले आमी सोम्याक विश्वासी रावता भाव भयणीनो तितलो आमी ताजो आदार आशिर्वाद करपाक जोडटा. मात न्ही तो तुका आनीकी चड आनी चड ऊंच कामा खातीर विंचता. ल्हान संगतीन तूं विश्वासी जाल्यार साबार तकले तुमच्या दोळ्या मुखार आसात न्ही. खंयगी लोकां मदें बसून आसलें, खंयगी अप्रूप येवन साक्ष दितलें, मागीर तिक्के उठोवन इल्लें मागणें करतलें, ताजे उपरांत इल्लें वयर येवन एक कंतार म्हणटलें, ताजे उपरांत इल्लेशें येवन हांगा बावार्थ्याची साक्ष दिल्या उपरांत समजता. देखून तुजी उर्बा, तुजी उमेद, तुजी जबाबदारी तूं कशी दाखयता ताका मानवाच्या रितीन तातूंत तुका आपशंत कोणी वयर ना भाव भयणीनो. आतां साबार जण सेवाक आसात, आज तांची सेवा देवान आशिर्वादीत केल्या. कित्याक ते देवाक विश्वासी राविल्ले देखून. देखून देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां आसा आमकां दिल्ली ल्हानशी जबाबदारी. देवाक मानवाच्या रितीन तूं ती जबाबदारी पाळटाय तर सगळे आस्तीचो कारभारी करतलो. पूण तो नौकर म्हजो धनी पाटी येवंक आनीक वेळ आळशी रेडो तूं. म्हजो धनी येवंक तो आज गेला एका म्हयन्याच्या रितीर, मागीर थंय वचून तो आनी 2 म्हयने रावता म्हाका कळीत आसा. तो पार्टी येता आनी 3 म्हयन्या उपरांत पळया 3 दिसां पयलें तण काडूंक गी आनी घालें गी, गेटी किलो ग्रीस घालूंक गी आनी घालें इल्लें जाण पुसूंक गी. हांव तुमकां बायलेय दाखले दिवचे तशें जावंक नजो तुका आनी म्हाका आमकां. पूण आनीकलो आसा कितें म्हणटा तो साकोर विश्वासी साकरा विशयान ते आमी आयकलें. आतां अविश्वासी साकरा विशयान कितें म्हणटा देवाचें उतार. म्हजो धनी पाटी येवंक आनीक वेळ आसा म्हणचे वेळ आसा. साबार पटी आमी पाटींग घालता फाल्यां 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 म्हणून. आनीक वेळ आसा न्ही, शिकचीं भुरगीं आनीक वेळ आसा न्ही. इल्लें काम दिल्लें करूंक आनीक वेळ आसा न्ही. तक्षण आवडल म्हणलें हांवें. तक्षण आमी आयकलें तक्षण तूं मोबायलार आसाय कोणी कितें काम सांगलें मोबायल दवरलें आनी तक्षण जायत म्हण पुसून रावलो थंय हांगा स्टवाचेर दवरलाय कुंडल्यांत इतलें रांदून स्टव पेटोवन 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 हांगा पुसून आसा सगळ्यांक कितें जालां करपन करी जालें. हो बरें समजलें तुमकां. ह्या दुसऱ्या अविश्वासी साकराक ताका सरी करीत. केअरलेस म्हणटा आमी, इररेस्पॉन्सिबल म्हणटा आमी. आसात 18 केन पिंगान जाय गी नाका गी म्हणून. तस जाल्यार साकरा विशयांत ताका कितें राखोन आसा ऐका. आपल्या साकरा साकरणींक कश्टीत जाल्यार आनी आमाल सडता पर्यान पिवन पडात जाल्यार साकरांक साकरने कुलकारांक तो कश्टीता मात्र न्ही खाता पियेता आमाल पियोन कितें करता पिवन पडात जाल्यार पडटा. त्या साकराचो धनी तो ताची वाट पळोवन नातल्ल्या दिसा आनी ताणें चिंतिनातल्या घडये येतलो आनी दोनी आयल्या वेळा पडला पिवन. दोनी ताका बरें करून उकोल व्हरतलो, बरें करून बेड्डार न्हिदयतलो, बरें करून ताजे काल्यान बरें करून ताका नानून पुराय बरें न्हेसयतलो न्ही. पिवन पडला. दोनी कितें करतलो आनी ताका कठीण शिक्षा लायतलो आनी अविश्वासांची गत ताका टारयतलो. अविश्वासांची गत म्हणून बरें लां. अविश्वासांक गत आसा. तांची गत कितें उडोवन हांवें तुमकां सांगलें. परतून वाचती वळ मॅथ्यू चॅप्टर 18 and verse 33-34. मॅथ्यू 18:32 to 34 वाच. तवळ धन्यान त्या साकराक आपणा हुजीर आपोवन लावन म्हळें नसत्या साकरा नसत्या म्हणालो ताका तुवें म्हजे लागीं परत लय देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें तर हांवें तुजी दया केल्ले बरी तुवें तुज्या संगती साकराची दया करी जाय आसली न्ही. धनी इतलो रागान पेटलो आपणाक देवे आसलेले ते सगळे फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसब्यांच्या अधीन केलें. रागान पेटलो सगळें देवे रीण फारीक करता पर्यंत ताका कासाब्यांच्या कासाबे म्हळ्यार करता तुमकां
तशें हांगा ह्या साकराक कितें करतालो कठीण शिक्षक ताका शिक्षा लायतलो आणि अविश्वासांची गत ताका टारायतलो. अविश्वासांची गत म्हळ्यार शिक्षा, कठीण शिक्षा. जाणा आसोनी पळय मुखली वळ सांगता दुनियाची खुशी जाणा आसोनी तूं तशें करताय, कठीण तुका मार, कठीण शिक्षा. ऐका, आपल्या दनियाची खुशी जाणा आसूनी खुशी जाणा आसोनी ती पाळूंक तयाराय करिना तसल्या नौकारा. देखून हांगाय देवाचे उतर आयकला पण आमच्या दनियाची कोण तो दनी आमच्या दनियाची खुशी जाणा आसोनी ती पाळूंक आमी फाटी सरता तर तयाराय करिना तसल्या नौकाराक मारून बडयतले. पूण आपल्या दनियाची खुशी नेणा आसूनी पूण कोणी आयकी खुशी नेना आसली पूण ताणें कितें वायट केलां कितें चूक केल्या तर ताका इल्ले जर कोण शिक्षा फावो जावचे तसले करणी करीत तरी ताका थोडेच मार पडतले. कित्याक जाका चड दिला ताचे लागचे चड घेतले. पळया जण आसलो खुशी जण आसल्याक खुशी जण आसोनी ती खुशी पाळी नातल्या कठीण मार वय मू. पूण नेना आसल्या की ताकाय शिक्षा आसा, ताकाय शिक्षा आसा. कोण कठीण आसचें ना तितलें. देखून कोणाकी जावं दी सदांच दनियाक विश्वासेर रावूंक तुका आनी म्हाका आमकां देव उलो दिता. देखून तो हांगा निमाणी वळ कितें सांगता 48 पूण आपल्या दनियाची खुशी नेणा आसूनी जर कोण शिक्षा फावो जावचे तसले करणी करीत तरी ताका थोडेच मार पडतले. आनी कित्याक जाका चड दिला कोणाक चड दिला ताचे लागचे चड घेतले. होय की न्ही. हांवें ती ओपार तुमच्या उडासा काडली 5 दिल्यांनी आनी 5 केले चड वय मू. 3 दिल्याक होय. आतां हांगा थोड्यांक तुमकां इल्ली उर्बा दिल्या ती इल्लीशी उर्बा दिल्ल्यांक हांगा वयर हाडल्या सांगा. थोड्यांक आनी इल्ली उर्बा दिल्या आनी इल्ली कुरपा दिल्या आनी जानवाय दिल्या तुमकां सकयल बसयल्या खंय हाडला समजायची. कोणा चड दिला ताजे तावन आतां म्हाका जायती देणी दिल्यान म्हळ्यार म्हज्या खाल्या म्हज्या गर्वा खातीर हांकां खातीर सर देणी हर एक देण हांवें ताज्या मना खातीर महिमे खातीर गळसूंक आसा. आनी कोणाक एकच दिलां जाल्यार तेंय तुवें ताच्या खातीर गळसूंक आसा. जावं पळय म्हाका दिल्ली इतली आसा देखून सगळीं हांव ताच्या खातीर गळसयता त्या बरी तुका गळसूंक जावचें ना. कित्याक तुका दिलां थोडेंच चड दिल्ल्यांक हांव चड विचारतालो. आणि जाका अधिक चड दिला आनी कोणाक अदीक चड दिलां ताचे लागचे अधिक चड पाटी विचार. आतां जबाबदारी म्हणत पळय जस्ट एक जबाबदारी वय गी कार्यकर्ता म्हणटात. कार्यकर्ता म्हळ्यार कळ्ळें पार्टी वर्कर्स कार्यकर्ता वय तांची जबाबदारी कितली. मागीर लोकल लिडर आसा ताची जबाबदारी कितली. पार्टी वर्कर्स हांव वडगी न्ही. लोकल लिडर आसा ताजे उपरांत जिल्लाध्यक्ष आसा ताची जबाबदारी, राज्याध्यक्ष आसा ताची, राष्ट्राध्यक्ष आसा ताची तिसगी आनी की हें समजाता तुमकां. देखून सोम्याच्या शेतान ती तशेंच भाव भयणीन. देखून आज हांवें आनी तुवें आमी हर एकल्यान आमकां दिल्ली ती कितें आसा देणीक गी या जानवायक गी आमी खंयच्या विश्वासपणान आमी ती गळसिता. आयच्या पयल्या वचपांत ऐका जानवाच्या बुकांत वचून 18 वर्स सो कितें म्हणटा. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 18:6 ती रात आमच्या पुर्वजांक फुड्यांच कळीत केल्ली कित्याक आपल्या कसल्या सपुतांचेर विश्वास दवरलो म्हूण जाणा जावन तांणी धैर्य घेवंक जाय आसलें. खंयची ती रात आनी कावूड आसा कितें वाचलें ती रात आमच्या पुर्वजांक फुड्यांच कळीत केल्ली. खंयची ती रात पास्काची रात, उतरोणेची रात, सुटकेची रात, तांच्या गुलामपणांत देवान तांकां भायर हाडची रात, इजिप्तांत तांकां भायर काडची ती रात. आमच्या पुर्वजांक ताणें देवान पयलेंच कळीत केल्ली. कळीत केल्ल्या प्रमाणे जालांगी ना घडलांगी ना तरी बसयल्लें देव. आमी वचता न्ही निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 3:7 कितें म्हणटा ती पयले वास. निर्गमनाचो बुक अवस्वर 7:3 या 3:7 सॉरी अवस्वर 3:7 आणि सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां. तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यांत सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्त घरांत सोडूंक आनी दूध आनी मोव वळटा त्या सुबित्त आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगारांच्या, हित्तीतांच्या, आमोरीतांच्या, पेरिजितांच्या, हिवितांच्या
आणि जेबुजितांच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला आयलां. पळ्ळें गे तें देवाची योजन, देवाची खुशी वय मू जारी जाल्या गी ना, केल्या गी ना. देखून जें कितें पुर्वजांक देवान कळीत केल्लें आतां वास सोवी वळू ती रात आमच्या पुर्वजांक फुडेंच कळीत केल्ली, कित्याक आपणे कसल्या सपुतांचेर विश्वास दवरलो म्हूण जाणा जावन ताणें धैर्य घेवंक जाय आसलें. पळ्ळें न्ही सपुतांचेर बसावण्यांचेर हांवें आनी तुवें आमी धैर्य घेवंक जाय. देखून उडोवलें आमी केलें बसवण्यांनी सत्राय वय मू बसवण्यो मात आमच्या उगडासाक आमी हाडल्या पावना. त्यो बसवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जायचे तर कितें जायचे आमी सत्राय घेजे त्यो बसवण्यो आमी कितें ताजे उपादेश पाळूंक खुशी पाळूंक त्या जाल्यार तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत सो ताज्यो बसवण्यो खऱ्यो जातात. आतां मुखली वळ वास 7वी वळ. तुजी पर्जा प्रामाणीक मनशाचे सोडवणेची आनी आपल्या दुस्मनांच्या नासाची प्रतीक्षा करीत आसली. पळय आनी हांगा सारकें सांगलां प्रामाणीक मनशाक सुटका वय मू मागीर दुस्मनांच्या नासाची दुस्मानाक प्रतीक्षा नास करीत आसली. प्रामाणीक मनशाचे आत्मे कोणाच्या हातांत आसात. जाणव्याचो बुकावस्वत 3 वळी 1 ऐका. जाणव्याचो बुकावस्वत 3 वळी 1. प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. सगळ्यांचे न्ही, सगळ्यांचे नात. देवाक विश्वासी रावलेल्यांचे प्रामाणीकपणान जियेल्ल्यांचे देवाक वळखल्ल्यांचे देवाक सत मानतल्यांचे खऱ्या निसा देवाचे उतार आयकोन त्या प्रमाणे जियेल्ल्यांचे आत्मे सरस्वराच्या हातांत आसात. देखून हांगा हे प्रामाणीक मनशाक कितें सोडवण सुटका आनी दुस्मानाक नास. देखून हांव वास मुखार. कित्याक तुवें आमच्या दुस्मनांक केस्त लायली तेदना लायल्या केस्त लायल्या. तुवें आमकां तुजेशी आपोवन महिमेवोन केली. उडोवलें आमी तुमच्या वैरी सो वैरी जातालो तुमच्या दुस्माना सो दुस्मान जातालो. आतां नव्या तेस्तामेंतांत दुस्मान सो मोग करा. कित्याक हांव सांगता तुमी दुस्मान सो मोग कर. जेजूनी दुस्मान सो मोग केलो. दुस्मान सो मोग करनी दुस्मान बदलले सांगा. दुस्मान सो जेजून मोग केलो दुस्मान बदलले ना. पूण तुवें दुस्मान सो मोग करूंक नातलो जाल्यार तुवें बचाव जातो ना आसलोय. आतां हांव केदार म्हणचे हांगा बक्षाच्या विशयान रिती हांगा शिकोवन दितना कित्याक बक्षिले कित्याक बक्षीचे ते बक्षान पात्र म्हणनी तुवें बक्षिला तुजीं पथकां बक्षात तुजो आत्मा बचाव जाता. देखून तुवें बक्षीचे. तूं बक्षिना जाल्यार तुवें तुज्या दुस्माना सांगता खंय वेतलोय इम्पेरनाक वेतलोय. हांगा कित्याक म्हळ्यार आमचें पवित्रपण आमचें भाग्यवंतपण आमचें बरेंपण आमी सांबाळचें खातीर साबार दाखले हांगा दिता. दुस्मानांनी बक्षूं ना तुका सोड तांकां. पूण तुवें तांकां बक्षिना जाल्यार तुजीं पथकां बक्षनात. तुजीं पथकां बक्षना जाल्यार तूं सर्गाक तितलेंच समजता. हांवें बक्षिचें कित्याक स्तेफानान बक्षिलें कित्याक ताणें बक्षून कितें म्हणालो ऐका. Acts chapter 7 verse 59-60 तांचे पासून मागलें जेजू सांगल्या प्रमाणे ताणें बक्षिलें ताणें मागलें कित्याक ताका स्तेफानाक वचोंक जाय जेजू आसलेल्या कडेन. ते दुस्मान गेले म्हणून हांव सांगना. दुस्मानाक ताणें बक्षून कोण गेलो जेजू सरशी स्तेफान गेलो. ऐका Acts chapter 7 verse 59-60 आपणाक ते पात्रयतना स्तेफान अशें मागतलो सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत आळे पळय आनी हें उतार मागीर म्हणटा ताज्या उपरांतली वळ म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. उपरांत दिंबेर पडोवन व्हडल्या ताळ्यान ताणें मागलें सुमिया हे पाताक तांचेर मांडी नाका अशें म्हणून ताणें प्राण केलो. ताणें ताजो आत्मो बचाव केलो. दुस्मानाचो आत्मे बचाव जाले. पात्रांच्या पात्रायले तांकां मारचे म्हणजे जिवशे मारचे मारले ताणें वय मग. कुणीगार सर्गा वसना म्हणून बरें लागना देवाच्या उतरां सांगता की ना. कुणीगार प्रद्वारी स्वालिगंगा कामी आनी पळय सोर आनी पळय सर्गाक ते खंय वेताले म्हणून बरें लागना उगड्यापणच्या बुकांत. तरी त्या लोकांक हाजी स्तेफानाची कुणी केल्ले हें स्तेफाना सांगता तेय आसतले की तुमकांच विचारूंक जाय. तुजी चूक वळखाताय तूं बॉक्सांनी तुवें मागायचें जाल्यार तुवें जेजूसाची पाटी येवंक. आतां वेचीक पुतू बापायसाची पाटी येवंक नातलो जाल्यार ताका बॉक्सांनी मेळटा सांगा. कित्याक बॉक्सांनी मेळना ताका तो पाटी आयिल्लो देखून. ह्या लुकाच्या एवांजेलियांत हांव 15 वर्स 7 एका पातक्याच्या परतवणे ते सर्गार व्हरतो संतोश आसलो. तो पातकी परतलो म्हणल्यार अर्थ कितें कोणासाची पाटी आयलो
जेसूची पाठी आयलो देखून देवान ताका स्वीकार केलो. तुम्ही तुमची पातकां वळखाच्यात जाल्यार नितीवंत आनी विश्वासी देव तुमची पातकां बक्षितलो आनी ती वळ वाचून काड. जुवांचे पयलें पत्रा वचपी 1:9-8 आनी 9. 1 John chapter 1 verse 8 and 9. आमचे ते पाताक ना म्हणून आमी म्हणू जाल्यार आमकां जमी फटयता तवळ आमचे ते सत ना म्हण जालें. पूण आमची पातकां आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बोगसून आमकां सर कोटेपणांतली नितळ करतलो. देखून वळखोवचे गरज देवाचें उतर त्याच खातीर आमी पातकी म्हणून वळखोवच्या खातीर आमी देवान पयस सरल्या म्हणून वळखोवच्या खातीर. शेकी ताका बोध आयली म्हळ्यार असो अर्थ तो कितें जालें ताका बोध आयली. बापाच्या घरा विशयांत चिंता ना, बापा विशयान चिंता ना, बापाच्या घरा आसल्याक ते साकरा विशयान चिंता ना. बरी वपार जेजून दिल्या वय पांत्यार 5 वरां आयिल्ल्यांक, 9 वरां आयिल्ल्यांक, 12 वरां आयिल्ल्यांक, 3 वरां आयिल्ल्यांक, परतून सांजे 5 वरांक आयिल्ल्यांक हर एकल्याक एकाच रितीन कूल दिल्या वय मू. ह्या नातल्यांक दिल्या तुम्ही काम करू ना न्ही आसा म्हजे कडेन म्हजी आस्त आसा 10,000 दिले. हाजो अर्थ वो खंयची गडी म्हणून संवसार सांजच्या पयलें तुवें पाताक वळखून देवाची फाटीं परताच तूं चुकलाय म्हणून. जावं बरो थोड्यांक आमकां 20 वर्सांच्या प्रायर्थ देवान ताजी कितें म्हणटात वळख दिवन आज आमकां फाटीं हाडला वय मू. थोड्यांक 70 वर्सांच्या प्रायर, थोडे आसात तांकां 80 वर्सां जाल्ले आज आयल्यात, आज देवाचें उतर आयकून आज पाताक रडटात आनी सांगतात तांकां बचाव आसा की ना आसा. पातकी जिणी बदला म्हणून जुवा बाप्तिस्तांनी उलो दिलो, जेजूनी उलो दिलो, सिसांनी उलो दिलो. संवसारार सबार जाण हें उतारा म्हळ्यार पातकी जिणी बदला म्हळ्यार ते धांपून दवरला. देखून सबार जाण प्रॉस्पेरिटी कल्चर. देव तुका दिता, तूं देव दिता, तुका बायक दिता, तुका कार दिता, तुका बायल दिता, भुरगीं दिता, तुका व्हडलो बंगलो दिता. ना भाव म्हयने. देखून हांवें म्हज्या परच्या शिकोवण्याक सांगलें 3 संगती चड गरजेच्यो. स्वताची बरी खबर, एक सेवा देवाच्या उतरां प्रमाणे, आनी तिसरें विनवणी. सगळ्या संवसारान कशें आब्रामान विनवणी केली, परता जाय देवा थंय परता जाय म्हणून. कशें योना प्रवादाक धाडलो नेनेवेक, तांणी कितें करी जाय म्हणून देवा थंय परता जाय म्हणून. कित्याक दावीद काकळूत मागता म्हाका दिलो आत्मो म्हणजे तो खाडी नाका. कित्याक आज हें गरजेचें. कोणी कितेंय चिंतून दिता पूण हांगा आमी आनी की चड आनी चड नितळ जायचे जाता. तूं उलयल्या उतरावरी हांव धुवन भेंडून सवरून देवाच्या उतरावरी आमी येता येताना सवरून भेंडून नितळ जायचे. आनी उतार मेळनातले तशेंच आसा जाल्यार जेजू बेश्टे येवना. तो आयलो पातक्यां खातीर आयलो म्हणटा न्हू. हांव पातकी म्हाका देव जेजून ना. पातक्याचे परतोवणे, पातक्यांनी तांच्या पाताक सांडून सताची, नितीची, जिविताची, उजवाडाची, देवाक मानवाची साल तांणी आदारी जाय म्हणून दाखोवंक. देखून पातका रहीत, पातका विणे, पाताक नासतना मनीसांव तो जियेलो तुका आनी म्हाका आमकां सारकी वाट दाखोवच्या खातीर. आनी अशें जियेल्लो कोण आसा हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमी पळयता देवाक संपूर्ण तरान देवाच्या भावार्थ केल्या म्हणजे बसवण्याचेर विश्वास दवरून जियेल्लो कोण तो 37 जाणां आसा थंय नांवां दिल्यांत. आमी वाचता हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रां वचून 11 आनी 2 भावार्थ म्हळ्यार भावार्थ. तुजो म्हजो आमचो भावार्थ घट जाता, तीर जाता बसवण्याक आमी परत उडास केल्ल्या वेळार त्यो बसवण्यो जारी जाल्यात म्हणलें आमी समजल्ल्या वेळार. उतरायलें गी ना दर्यो, मेल्लो दर्यो, सॉरी थांबडो दर्यो 2 कर अर्धा कर उतरायलें गी ना. तरी उतरायला म्हणटाना हांव उतरयता, हांव तुमकां बसयल्या गांव व्हरता म्हणलें. एक थंय अजाप जालां गी ना, 10 खरगां थंय अजापांक दाखयल्यान गी ना. ती पोरण्या तेस्तामेंतान जाल्यार आतां आमचो भावार्थ आनी गट करून तीर करूंक जेजून केल्लें जायते अजाप आसात गी ना. त्या अजापां वरवीं आज तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आनी गट जायची. कित्याक त्या अजापा मारिपात देवान ताजें उतार दिल्लें, तें उतार ताणें केल्ली बसावणी कितें केल्या पाळल्या. आतां ऐका भावार्थ म्हळ्यार कितें. भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसून आसाव त्या संगती सोतारो आनी आमकां दिसानान त्या संगती विशयान. आतां आमकां एक बरवसो आसा, आमी सर्गाक वेता म्हणून वय मू. आतां वो बरवसो कित्याक तुका आनी म्हाका जेजून एक बसावणी केल्या. खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांव येतलो आनी तुमकां आपोवन ही बसावणी वय की न्ही. देखून बरवसो, देखून बरवसो.
अशें उडास करचे खंयसर हांव आसा थंयसर हांव जेजून मारताक म्हळें हांव सु जीव आनी जिवंत पोवन म्हाका सत मानता तो मेल्यारी जियेतलो वय मो बरोबर सो खंय ससनाक जियवसो अशें उपजायचें भावार्थ म्हळ्यार तो आमी कळाली भावार्थ म्हळ्यार आमी कितें कितें वाचलें तुवें बरोबर वचून आसा त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसनान त्या संगती विशयांत आमकां आसा ती काली वाचून काडल्यार आमकां भावार्थ मेळना संदेश आयकल्या वरवीं आमकां भावार्थ उपजाता पूण संदेश कोणा विशयांत क्रिस्ता विशयांत पूण कसलो संदेश भावार्थाचो संदेश जेजून कशें ताजी उतार ताणें पाळला कशें ताजी बसवणी ताणें पाळल्या आनी कसो तो विश्वास रावला हर एका बसवणेक आनी ताज्या उपरांत हांगा आमकां दिलां 8व्या वळींत कितें तें दुसरी वळ वास भावार्था वरवीं भावार्था वरवीं आमचे पुर्वज देवाक मानवल्ले कोणी मानवानात म्हाका जाय जाल्यार हांव संवसारांत जियेता म्हळ्यार आमी देवाक मानवना भावार्था वरवीं आनी तो भावार्थी देवाच्या उतरांचेर ताज्या बसवणेचेर त्या वरवीं आमी देवाक मानवता तुवें बसयल्लें म्हाका मेळा जय म्हणटना वय मग देवान बसयलां तर त्या बसवणे सांगता एक ताणें कितें दिलां उपादेश दिला की ना तो पाळल्यार मात ताजी बसवणी अब्राहमाक कितें म्हणालो उत्पत्ती ग्रंथ 12 आनी वळ 51 उठ भायर सर ऐका उत्पत्ती ग्रंथ 12 वळ 51 सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हळें तुज्या देशांतलो तुज्या दैज्य गोत्रा मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर म्हळें तो भायर सरूंक नातलो जाल्यार पळया रे ती बसवणी पाळी जाल्यार हांगा एक कितें म्हळ्यार भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच दाखयता त्या देशाक वच तुका जाय जाल्ल्या कडेन न्ही देखून हर एक देवाचे उतार आमी पाळल्यार मात ही बसवणी म्हज्या तुज्या आमच्या जिवितांत जारी जाता देखून ती पाळली देखून देवाचे उतार ताणें पाळले देखून तो आशिर्वादीत जालो देखून हांगा कितें बरयलां 8वी वळ भावार्था वरवीं तें अब्राहमान देवाच्या ताळ्याक पाळो दिलो उतराक पाळो दिलो कुशेक पाळो दिलो ताळो खाली आमी आयकलां ताज्या मोगाची रुजवात देवाच्या मोगाची रुजवात कालच्या शिकवण्यात वय मग देव उलयलो वय की न्ही उज्यांतला खंय जलच्या बोल्यात तो उलयलो वय की न्ही सर्गींत हांव ताजो ताळो जायते पुटी आयकोंक मेळ्ळो देखून ताज्या उल्याक ताणें पाळो दिलो आनी आपणाक दायजशें मेळसो आसलो त्या गांवाक वचूंक तो भायर सरलो देवान दाखयल्या गांवाक तो भायर सरलो खंय वेता म्हूण तो नेना आसलो कोणा सांगता तो वेता म्हणलें तो जाणा आसलो हें गरजेचें हांगा देवाचे उतर आयकल्या उपरांत हांव खंय वेता पुनहर वेता हांव खंय वेता घरा पाटी वेता म्हणलें गरजेचें न्ही हांगा आयिल्ल्या वेळार देवाचे उतर आयकोन पाटी वेताना आतां म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळें हांव खंय वेता म्हळ्यार घरा वेता म्हणून न्ही म्हज्या घरा पाटी वेता म्हणून न्ही म्हजें तें घर तरी हांव थंय वसाचें जाल्यार पावाचें जाल्यार वडोला मेळकलें कोणा सांगता हांव वेता कोणा सांगता हांवें वचोंक जाय अब्राम खंय वेता म्हणलें नेना आसलो कोणाक सांगता घेवन वेता म्हणलें तो जाणा आसलो कोणाक सांगता घेतलो ताणें ताका विंचलेल्या ताज्या सरस्पराक मुखार आपणे खंय वेचें म्हूण ताका कळीत नासलें जाल्यार आपलो स्वंत गांव ताणें सोडलो भावार्था वरवीं बसयल्ल्या गांवांत एक परदेशी कसो एक तंबान तो जियेलो परदेशी तो गांव नेवाना आसलो पूण देव ताजे सवय आसलो पण मुखार ताजे उपरांत 17वी वळ वाचून काड ताजी परीक्षा जाता वेता मात्र न्ही ताका इसाक दिता म्हणलें ती बसवणी जारी जाता साराक ती प्राय उतरल्या जाल्यार ती बसवणी जारी जाता आनी जारी जाल्या उपरांत ताका इसाक जल्मल्या उपरांत ती पळया आयका 17व्या वळींत अब्राहम देवान ताची परीक्षा केल्ल्या वेळार भावार्थान आपल्या पुताक भेटोवंक लागलो बसवण्यो ताका लाभल्यो जाल्यार आपले एकल्याच पुताक बली भेटोवंक तो तयार आसलो कित्याक ताणें एकल्याच पुताक बली भेटयली पळया मुखली वळ सांगता त्यास पुता विशयान देवान म्हणलें हें ताणें घट्ट धरलां म्हाका पूत दितलो म्हूण पुताक घट्ट धरूं ना ह्या पुता मुखांतर तुजी संतत हांव वाडयतलो आकाशाच्या नेकेत्रां बरी दर्या तडीच्या रेवे बरी ही बासावणी ताणें घट्ट धरली आनी देवान बसयलां तर देव फाळटा की ना हें तो जाणा आसलो पूत मेळ्ळो म्हणटना देवाची बसवणी तो विसरोंक ना ह्या पुता मुखांतर तुजी संतत वय आकाशाच्या नेकेत्रां बरी आनी दर्या तडीच्या रेवे बरी हांव ही बसवणी ताका कोणाक इजाकाक घेवन बाली भेटोवंक की व्हरूंक ताका वाट दाखयता
देखून भाव भयणी खंयची एक ल्हानशी बसवणी तुज्या दोळ्या मुखार दोनची नाका. हर एक बसवणी तुका ती बसवणी खंय सर्गीच्या राजाक ससनाच्या जिविताक त्या देवाच्या घराक तुका व्हरतलो म्हणली ती बसवणी. हांगा तुझे जसो रावल्यार थंयसर आमी जसो आसतले. देखून जायते पट्यान सांगला लिव वीथ जेजस यू वील डाय वीथ जेजस फॉर एवर अँड एवर यू शॅल बी वीथ जीसस म्हणून. देखून आज इतलें कळीत जाल्ल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां विसलां ताज्या सेवा खातीर साकोर जावन विश्वासी साकोर जावन ताजी सेवा करूंक आमी कशी वरया. महात्म्या ताच्या उतरां प्रमाणे उपदेशा प्रमाणे ताजी खुशी पाळूंक आमी कशी वरया. आनी त्या वरी कितें ताणें बसयलां ताज्या सर आस्तिसो वय ती जबाबदारी तुका आनी म्हाका आमकां तो दिवंक कशी व्हरता. देखून जितले आमी चड विश्वासी ताज्या वनी चड तो विश्वासी मात्र न्ही तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्या विश्वासपणाक राखोन आसा. ताणें बसयलेलें तें व्हरतें इनाम. ते इनाम जोडचे खातीर देवाच्या उतरांक आमी काल्तिमान घालया आनी देवाच्या खुशेक आमी स्विकार करया आनी कितें देवाक मानता तेंचो जिवीत जियोंक करपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर जिविताची झर